आणि जो कायदो विधानसभेमध्ये हाडलो आणि ताणी योग्य तरेन अंमलबजावणी करपाक कोणाच्यान आणि शेवटच्या मनशापर्यंत त्या कायद्याची सगळी माहिती पावप आणि एकंदर जे आसा न्ही बजेट योजनेचो कन्सेप्ट जो आसा तो प्रत्येक मनशाक समजून की ताका एक रिलीफ दिवपाचो कोणाच्यान तो कार्यक्रम संपन्न जाता आणि त्यामुळे म्हाका दिसता की ज्यामुळे जो विषय आसा न्ही तो म्हज्या मतदारसंघात म्हाका खूब लागलो म्हणजे एक म्हणजे कोमुलदारीची घरां आसूंक जाय हांव विधानसभा अध्यक्ष जालो आणि त्या वेळार म्हज्या धर्मसंघटनेन हायकोर्टान एक साधारणचे 60-70 घरां मोडपाक मेळचे डिसिजन दिले आणि एक वाटेन हांव आमदार आसा एक वाटेन सभापती आसा शिवाय ही घरां जर मोडली आसत जाल्यार म्हजी पद कितें उरतली असो एक प्रश्न म्हाज्या समोर निर्माण जालो आणि ती धांवा धांवा आमी मुख्यमंत्री घेतली आणि तातूंत एक खंय तरी कशें बारीकसाण पाठ करून आसली की ताका एक टेम्पररी असो ताका एक थकाव दिलो आनी ती घरां मोडपाची म्हणलें पूण ते कायमची उरली अशी ना की तो विशय अदांतरी आशिल्लो अदांतरी उरता मागीर तांकां विचार करता आसतना की फुडें सुद्दां ती अशी घरां मोडली जाल्यार ती परत एकदां मोठो विधानसभा येवपाक शकता की मागीर तोच कायदो बाकीच्या जे कुलदाचे भाग आसा तांकांय लागलो जातली गोवा ही परिस्थिती आसा म्हणजे आमचे एक वाटेन सरकार की सामान्य मनशाक आदार दिवपाचो विचार करता सामान्य मनशाचें घर करपाचो विचार करता मान्य पंतप्रधान विचार करता आणि ह्या सगळ्या गजाली अशा प्रकारचे प्रसंग जर सरकाराक खंय काळीबाब आणि तातूंतल्यान पळवाट करपा खातीर आमकां फाटले 2 वर्सां याचे अथक प्रयत्न करून आसा सरकारी चिंतन करून आसा म्हजे घर योजना काडली आनी ह्या म्हज्या घर योजनेंतल्यान जे आसा की आज प्रत्यक्ष आसा संपूर्ण गोवा भर माहिती दिवप फॉर्म करप आणि ते फुडें येणाऱ्या 1 वर्सा भितर आसा न्ही ते घर ताजें नांवार करप तो हो पक्ष आणि त्यामुळे ह्या विशयाक हांव भितर खूब वचना आनी मुख्यमंत्री सांगतलें की हो विशय जो आसा तो करता आसतना की आज माननीय पंतप्रधानांचें विकसीत भारताचें स्वप्न आसा ते पुराय करपाचें हो विशय अत्यंत म्हत्वाचो आज दुसरो विशय आसा की माननीय पंतप्रधान उलयलो आसा भगवान बिरसा मुंडाची 150वी जयंती संपूर्ण देशभर ती साजरी करची आणि देशातल्या प्रत्येक मनशापर्यंत भगवान बिरसा मुंडाचें काम पावची आणि जेणे करून असं नाही की तरुणामध्ये सामान्य लोकांमध्ये एक प्रकारची या विकसित भारताच्या स्वप्नात जोडपाचो जो प्रयत्न या सरकारने केलो आणि त्यामुळे म्हाका आणि ह्या गाडी गोंयची जी आसा जबाबदारी म्हणजे आदिवासी कल्याण खात्याच्या माध्यमांतल्यान म्हाका ताका खूब आनंद जाता गर्व जाता कारण आमकां कांय विशय जे आसा ते माननीय पंतप्रधान दिले अशे कितलेशेच विशय दिले तातूंतल्यान एक विशय आमकां खबर आसा की सरदार वल्लभभाई पटेलाचो विशय आसा तो आमच्या देशात समोर प्रयत्न केला तातूंत एक विशय लक्षात घ्या की सरदार वल्लभभाई पटेल की काँग्रेसीन की पहिले जे मंत्रिमंडळ झाले नेहरूजी त्या मंत्रिमंडळाचे जे गृहमंत्री म्हणून ताणें काम केलें पण ताणें गृहमंत्री म्हणून निर्णय जे घेतले ते अत्यंत म्हत्वाचे निर्णय आशिल्ले आणि तसो केल्लो जाय की तो पंतप्रधान जावपाच्या एबिलिटीचो आणि पंतप्रधानाच्या नांवाचो मनीस आशिल्लो पूण तो फाटीं पडलो आनी ताणें कामूय फाटीं पडलें म्हणजे वेळार आमचें सरकार जेन्ना 2014 जालें त्यामुळे त्या वेळाचेर की सरदार वल्लभभाई पटेलाचें जें काम आसा देशाक अत्यंत महत्वाचें पावल आसा सरकार केलें की आज रन फॉर युनिटी किंवा स्टॅच्यू ऑफ युनिटी जो आज गुजराताच्या केवडिया स्मारक उभें करून आसा संपूर्ण देशासमोर जगासमोर आसा सरदार वल्लभभाई पटेलाचें काम नंतर काम पळयता की अहिल्याबाई होळकराचें काम आसा तशेंच संपूर्ण देशासमोर दवरपाचें दृश्टीकोन जालो हें आमकां 2018 वर्स जे आसा संपूर्ण गोवा देश कार्यक्रम आसा आणि तसो भाग आसा की भगवान बिरसा मुंडा एक आदिवासी समाजान जन्म आयिल्ल्या सिद्धांत आसा ताणें जे देशाचें की स्वातंत्र्याक तें काम केल्लें आसा तें करण्याक गोश्ट की ज्या वेळाचेर ताणें म्हणजे 150 वर्सांच्या पयलीं की साधारण तो विचार केल्लो भारतामध्ये की ब्रिटिशांची सत्ता आशिल्ली अशा सत्या अशा अडाणी अशी सामान्य मनशाक कळ्ळें आसली की जल जमीन आनी जंगल हे वाचोवपाचें अत्यंत महत्वाचें पावल की भगवान बिरसा मुंडा केल्लें आसा आणि त्यामुळे की तांचेय व्यक्तिमत्व आसा देशाक फुडें येवचें अशा मोठो प्रयत्न की आमचे माननीय पंतप्रधान सुरू केलो आसा आणि ताचो भाग म्हणून आसा
की सो 15 तारखे ताज्या जयंती दिसा आसा की खूप मोठा कार्यक्रम हांगा मडगांव करप आसता ताजे नियोजना खातीर ताजे जागृती करपा खातीर आमी सगळ्यांक आसा की एक कल्पना आसा की 14 तारखेक की गोंय भरांतल्यान सादारणचे 10,000 बायकर्स आसा की बायक घेवन सगळे हांगा पेडणे साकून जे आसा ह्या भागांतल्यान बार्देश सेवा सुद्दां म्हाका येतले तशेंच बिचोली साकून जे बिचोली साखळी सत्रीतन बाकी सगळे हे सगळे ते म्हणजे फोंडा मार्गे आसा मडगांव येतले त्याच्यान सावर्डे सांगे केपें हांगच्यान येतले तशेंच काणकोणच्यान मडगांव येतले अशा तरेन 4 ठिकाणांतल्यान सगळ्यांचे 10,000 बायक्स घेवन येतले आनी जेणे करून हे 10,000 बायकर्स कित्याक आयले की आमी सादारणचे उरताले 2,000 लोकांनी सुद्दां सोशल मिडियाचेर बाकी काय सगळो कार्यक्रम घातला असो जाय जाल्यार गोंय भरांतल्या ते 16 लाख लोकां पर्यंत जो विशय पावूंक शकता की त्यामुळे त्या सगळ्या लोकां पर्यंत भगवान बिरसा मुंडा हांणी केलें काम आसा बदल सांगलो प्रयत्न आसा त्यामुळे तो कार्यक्रम कसो करता आसा त्या वेळार लोक धरून न्ही एक 10-15 हजार लोकांच्या समक्षेत हो कार्यक्रम जातलो की ताजे नियोजन ताजें आयोजन जें आसा आमकां करपाक जाय तेन्ना हाजे नंतर काम परत बसतले आनी त्यामुळे त्या सगळ्या संघांनी की आमी त्या कार्यक्रमाक मोठ्या संख्येन हजर रावचे आमी 13 तारखे दिसा काणकोणांत सादारणचे 6,000 लोक आसा न्ही एक शोभायात्रेक हांगा जमतले आनी त्या कार्यक्रमाक जे आसा न्ही किंवा आदल्यो मंत्री आसता घाटी पवार आसा त्या कार्यक्रमाक येता आनी तो कार्यक्रम मोठ्या दबाज्यान करतलो आनी आतां पर्यंत आसा न्ही सांस्कृतीक संमेलन 7 ठिकाणचे सांस्कृतीक संमेलन जाल्लें आसा शेवटचें संमेलन जें आसा न्ही आमचें केपें करचें आसा त्यामुळे अशा तरेन की भगवान बिरसा मुंडान केल्लें काम आसा तें आमी संपूर्ण गोंय समाजांतलो जो आमकां आनी 15 विशय आसा की तो विशय हाकाय आमी जोडटा विकसीत भारताचें स्वप्न आनी त्यामुळे ताणें नांव दिल्लें आसा आदि कर्मयोगी अभियान जें आसा तें गोंयांत एक मोठो संपूर्ण गोंय भरांतल्या ग्रामीण भागामध्ये पूर्ण ताजें असेसमेंट करून दिता न्ही की ताजो एक थरो रिपोर्ट करता न्ही त्या गांवांत त्या मनशाचो विकास करपा खातीर कशा तरेन आमी म्हणजे गोंय सरकार किंवा भारत सरकार आसा बदल करपाक जाय असो प्रकारचो कन्सेप्ट हाडला आसा आनी जेणे करून आसा की 2047 2047 पर्यंत न्ही पूर्णतः आसा न्ही गांवांतलो प्रत्येक मनीस विकसीत जावचो हो एक आमचो समोर आपणे दवरला आसा आनी ते म्हणटा आसा माननीय मुख्यमंत्री आसा 2037 पर्यंत आसा गोंयांत न्ही गोंयचो एकही मनीस आसा न्ही असाळी हताश निराश आसची की त्या मनशाची काळजी सरकारान आमी घेवपाक जाय अशा प्रकारचें एक आव्हान आमकां सगळ्यांक दिलें आसा ती पुर्ती करपाचें स्वप्न आसा न्ही हे दोनूय कार्यक्रम म्हाजे घरी तितलेंच महत्वाचें आसा आनी त्या प्रवर्तन भगवान बिरसा मुंडा जें अभियान जें आसा भगवान बिरसा मुंडाचें काम आसा आनी आदी जाती योजनेच्या माध्यमांतल्यान अंत्योदय करपाचें काम करपाचो संकल्प आसा तो संकल्प सत्यान केल्लो आसा त्याच निमतान हांव परत अपील करता की 15 तारखेर समारोहाचो कार्यक्रम जाता आसतना की मोठ्या संख्येन जे आसा न्ही त्या ठिकाणी गांवांतल्या लोकांनी येवचें आनी तो कार्यक्रम जो आसा न्ही बरो यशस्वी करचो आनी ताचो मेसेज जो आसा न्ही संपूर्ण गोवा भारत लोकांनी दिवचो त्याच बरोबर देशा समोर सुद्दां अशें एक बरें कार्यक्रम केलें ताची नोंद जावची आनी भगवान बिरसा मुंडाचो वारसो की भगवान बिरसा मुंडान केल्लें काम आसा की आमचे अशा तरेचे तरूण जरी हांगा जर जावपाक शकले जाल्यार म्हजो नांव संदेशा मुंडा की संदेशा खातीर आमगे 100 तरूण जर मेळ्ळे आसत जायत न्ही हांगा विकसीत भारताचें स्वप्न आमकां पुराय करपाक व्हडलें कठीण कांय ना आनी त्या खातीर तरुणाच्या शोधाक आमी रावया आनी अशा तरेचे तरूण आमकां मेळ्ळे आसत जायत न्ही निश्चितपणे जे आसा न्ही गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जो विशय आमी समोर घेवन वता की तो विशय पुर्ती करपाचो म्हणजे आमची सगळ्यांची जबाबदारी आसा हांव धन्यवाद की आमी सगळे हे सगळे विशय आसा न्ही पुर्ती करपाचो म्हणजे हांव परत एकदां मोठ्या संख्येन